या मिसाच्या बुलढाणा मारिया कसेसा पेरेरा या आमच्या गोंयच्या ऑटोमॅपासून आम्ही मागूया. ती सोडून गेल्या आज 3 वर्सां करतात. सासाचे सूख तिका फावो करून या मिसाच्या बुलढाणान आम्ही मागूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्वर तुमचे सगळे आसूं. मगाच्या बाबरान हे पवित्र रितीन फावती परी मांडो तुमचे खातीर आमच्या पातकांचो उप्रास करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं मोक्षांनी मागुया. आनी सगळीं बराबर करुया. हांव पातकी स तुगेल्या देवा आनी तुमकां म्हजो देव सागून सांगता. मनात चिंतून तोंड चालून वायट लागून बरें करून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो घोर अपराध. ह्या पासून लागून सदांच सांगपाक पाहिजे सगळ्या भक्तांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं प्रार्थना मागता. सर उदकांत देव आमची काकूट करून आमची पातकां उकसून आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावून सोमयाक काकूट कर. क्रिस्ताक काकूट कर. सोमयाक काकूट कर. थोडो वेळ उबीच रावन आमचे खासगी प्रेसांव बापा मुखार करुया. प्रार्थना. देवा आमच्या बाबा, जांकां तुज्या मोगान तूं धीर करताय, तांच्या जिविताच्या चड घडींनी तूंच तांच्या बऱ्याक वागयताय. तर सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करून आमकां शिकय. हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे समेत आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राज्य चलयता सासणाच्या सासणान. विलापाच्या पुस्तकांवेले वाचप. सर्वेस्परान जुदाची सगळीं घरां मोडून उडयली. तांची काकूट करूंक ना. आपले क्रोधान ताणें जुदाचे जुबेच्या कोट्टांचे निसंटण केलें. राज आनी तांच्या सरदाराक जमनीर शेवटून ताणें शिराकून सोडली. सियोनाचे जुबेचे वडील गुपचूप जमनीर बसून आसात. तांणी आपल्या माथ्यार घाल्ल्या गोबोर आनी आंगार घाल्ल्या साक. जेरुसालेमाच्यो आंकवारी आपले तकले जमनीक लायतात. म्हजे खोजेच्या जुबेच्या निसंटना खातीर म्हजे दोळे दुकानी भरल्यात. म्हज्यो आंतकड्यो गलगलतात. म्हजें काळीज बिरकून भूंय पडला. कित्याक भुरगीं आनी दुदाची बालकां साराच्या आंगणांनी जीट मारून पडल्यात. गायाल जाल्या मनशां परी साराच्या चौकांचेर जीट मारून पडटना आपल्या आवयच्या हड्ड्यार प्राण सोडटना आपले आवय ती म्हणटात, जेवंक आज खूंय आसा. जेरुसालेमाचे जुबे, कोणा कडेन म्हूण हांव तुका सोद करूं? आनी तूं कोण सारकी म्हूण सांगूं? सियोनाचे आंकवार जुबे, कोण तुका फावत आनी बुजवण दी? तुजें दूख कोण समजिला वेळी तुका कोणाच्यान बरी करूंक जाय. तुज्या प्रवादांनी तुजे सौभोवती खोटेपण आनी लडीकपण सांगून दवरली. तुज्या निर्वासण निवारून ताणें तुजें खोटेपण तुका उक्तें केलें ना. पूण तुजे सौभोवती खोटेपणाची आनी बुरवणेची दर्शनां घेतली. सियोनाचे जुबे हुस्कार सुस्कार सोड. सर्वेस्पराक व्हडल्यान भोग मार. दीस रात एका वाला सारकी तुज्या दोळ्यांतलीं दुकां वागय. तुका आनीक विश्रांती घेवं नाका.
तुज्या दोळ्यांक विसोळी दिवं नाका. कालोखाच्या पयल्या पारार उठ, रातच्या वेळार विलाप कर. सोर्वेस्परा मुखार तुजें काळीज उदका सारकें ओत. तुज्या भुरग्यां बाळा पासून तुका तुजे हात उबार, कित्याक तीं बुकेन मरतात. देवाचे उतर ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. तुजे दोतोरे कोर्सेक सदांकाळ विसरूं नाका. वचून म्हणया, तुजे दोतोरे कोर्सेक सदांकाळ विसरूं नाका. देवा, सामकी सोडून गेलोय तूं आमकां. तूं चोरवांक भावुरतालोय त्या सिटयांचेर, कित्याक म्हूण इतलो रागार जातलोय. उर्विल्ल्या काळार तुवेंच विचून काडलेली ही वर्सां. तुजें दायज करून तुवेंच सोडयलेलो हो पूल. तुवें तुजे पिकान केल्ले तो सिवून पडलो. हाचो कोर आतां उगडास कर. आमचो जबाब, तुजे दोदील खोशेक सदांकाळ विसरूं नाका. वर्तन करून उरलेल्या ह्या जाग्यार सोडून घे. सगळे तुजे पवित्र मंदिराचो दुस्मान विनाश करून सोदला. तुजी पोरसां सोडटली त्या घरांत दुस्मान गरज घालतात. आपले निशाणां वळख्यागिरी निशाणां थंय उबारून दवरल्यार. जबाब, तुजे दोतोरी खोशेक सदांकाळ विसरूं नाका. असली निशाणां आमी पयलींच देखूंक नासलीं. कुराड पारोळी कितोय घेवन देसा वाटेन कामाक लागले. फार मारून मारून दारां सगळीं सोडून घातलीं. देवा, तुजे पवित्र मंदिराक ताणें उजो लायलो. तुज्या नांवान भेटयलेलो जागो भोसकावन ताणें भोसकून उडयलो. जबाब, तुजे दोतोरी खोशेक सदांकाळ विसरूं नाका. तुज्या परबाचो उगडास कर, कित्याक देसाच्या दर एका भुंयारांत आनी मैदानांत जुलूम करता राज. जुलूम भोगतल्यांक निराशी करून सोडूं नाका. गरिबांक आनी गरजेक सांपडलेल्यांक तुजें नांव वाखाणून फावो कर. जबाब, तुजे दोतोरी खोशेक सदांकाळ विसरूं नाका. उदकाराक उबी रावया. आमचो पिडा रोग काडलो आनी आमच्यो भलायक्यो आपणाचेर घेतल्यो. सर्वेस्वर तुमचे सगळे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू काफरनावाक भितर सरलो. थंय फुडें सरून एका शतपतीन ताका घरांतून मारले. सायबा, म्हजो चाकर घरांत आरेन पडलेलो आसा आनी एकदमूच वळवळटा. जेजू ताका म्हळें, हांव येतां आनी ताका बरो करता. परतीपाडून शतपतीन म्हळें, सायबा, तुवें म्हज्या घरांत येवन म्हाका फावना. एक उतर मात कर आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्याच्या हाताकार आसा आनी म्हजे खाल शिपाय आसा.
आनी तांणे एकल्याक हांव सांगता वच आनी तो वेता, दुसऱ्याक ये आनी तो येता, म्हज्या चाकराक अमकें कर आनी तो करता. हें आयकून जेजू जोबार वचाक जालो आनी आपल्या फाटल्यान येतोल्यांक ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, येद्दो व्हडलो भावार्थ म्हाका इस्रायेलान मेळूंक ना. हांव तुमकां आनीक एक सांगता, उदेंतीक आनी वसंतेक जावन जायतीं जाणां येतलीं आनी अब्राहम, इसाक, जाकोब हांच्या सांगातार सुर्गीच्या राज्यान जेवणाक बसतलीं. पूण राजदूतान भायर काडोवपाक उडयतले. थंय लोक उदक आनी दान किंगून आसतले. आनी जेजून शतपतीक म्हळें, तूं वच, तुवें स्वत मारल्या त्या प्रमाणें तुका जावं. आनी त्याच वेळार चाकोर बरो जालो. आनी पेद्रूगेर वचून जेजून ताचे सासूक जोरान आंथरुणार पडलेली घेतली. ताणें तिच्या हाताक धरिना फुडें तिचो जोर पडलो आनी उठून ती ताचो बरोबस करूंक लागली. सांज जातूच देंवचार बसलेल्यार जायत्या जाणांक ताचे सरशी हाडली. ताणें एकाच उतरान देंवचार काडले आनी सगल्या वायटाकारांक बरी केली. ताणें आमच्यो पिडा रोग काडलो आनी आमच्यो भुलिको आपणाचेर घेतल्यो अशें इसायास प्रवाद्यान सांगलेलें तें पाळोवन आयलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने मोगाच्या भावनांनो, आयचे शुभ वर्तमानांत दिसा दिसपटी जिवितांत आमकां दोन खेरीत वस्तू शिकूंक मेळटा. पयली गोश्ट म्हळ्यार ह्या शोधपतीचो एक खेरीत गूण. ह्या शोधपतीचो एक खेरीत गूण म्हळ्यार he has the firm conviction that you do not have to ask things of Jesus. It is sufficient to communicate to Jesus. He will take care of everything. मोगाच्या भावनांनो, ह्या शोधपतीक खोल भावार्थ जेजूचेर आसा म्हणून हांवें फकत म्हज्या जिविताची परिस्थिती जेजू उक्ती केला पळय तो सगळें खऱ्याक करतलो. आयचे शुभ वर्तमान आमी चिंतन आयकलां जाल्यार शोधपती येवन जेजूक सांगना, तूं आपणागेर घरा यो, आपल्या चाकराक हात लाय, तूं ताका पिडेंतलो बरो कर, अशें सोदपती जेजू लागीं उलयना. सोदपती फकत जेजूक सांगता, म्हजो चाकर दाराक पिडेक वळवळटा. He only informs Jesus about his situation. जेजून कितें करचें तें तो ताका सांगिना. ताका बरो करचो, जेजून तांगेर घरा येवचो, हें सगळें तो मागना. पूण जेजू रोखडोच जबाब दिता. अ इमिजिएट एंड जेनरस रिस्पॉन्स. हांव येता आनी ताका बरो करता. मोगाच्या भावनांनो, दिसा दिसपटी जिवितांत आमी तर आमचे नदर मारले आमी कितें पळयलेलें. चडशे फावटी आमी देवाक सांगता, देवान म्हजें कांय कितें करचें. आनी देखून आयज आमकां मागणें म्हळ्यार कितें? मागणें म्हळ्यार एक ल्हान पावटी घेवन देवा मुखार वचप आनी देवाक सांगप, म्हाका हें जाय, म्हाका तें जाय. म्हज्या पुताक कशें कर, म्हजे धुयेक कशें कर, म्हज्या घरकाराक कशें कर, म्हजे पत्नी सगळें अशें कर. आमी देवाक सांगता, देवान म्हजें कांय कितें केल्लें जाय. आनी देखून जायते फावटी मागणें करतना आमी निराशी जाता. कित्याक असो? कित्याक म्हाका कितें जाय तें देवान करूं. आयज हो शोधपती आमकां शिकयता, आमी जेन्ना देवा मुखार येता, आमी आमच्या जिविताची परिस्थिती देवाक उक्ती करूंक जाय. कितें करचें, कितें ना करचें तो देव थारायता. आमी देवाची खोशी मागून घेवची. दुसरे सतेन मोगाच्या भावना आयचे शुभ वर्तमान जेजूचो एक गूण आमकां दाखयता. आनी जेजूचो गूण म्हळ्यार कितें? Jesus does not drive away anyone
comes to him with a problem. जेजू कोणाकूच आपणा सोडशिलो धांवडायना. जो जेजू सोडशी आपलो प्रश्न घेवन येता, जो जेजू सोडशी बाराक घालचे पळयता, तो ताचे आयकून तो येता. हेचे अशें पडटा म्हणून आमी पळयता वो शोधतो ही इज अ फॉरेनर, ही इज अ पेगन. विदेशी तो जुदेव इस्रायलाच्या देवाक स्वत मानिना तसलो मनीस. पूण तरी आसतना जेन्ना जेजू मुखार तो येता, जेजू ताका धांवडायता. जेजू ताचे बारीकसाणेन आयकता. Jesus does not drive us away. He patiently listens to us. आनी देखून म्हाकाचे भाव जाणा जेजू ताचे आयकून घेता आनी ताच्या आदाराक पावता. आयज म्हाकाचे भाव जाणा जे परिस्थितीन आमी आसा, आमी सगळीं उचांबळ जाल्लीं आसा. कोरोना व्हायरस एक पिडेक आसा. थोड्यांचेर आमचे भिरांत आयिल्ली आसा, आकांत आयिल्लो आसा. म्हाका जालें जाल्यार कितें जातलें? हांव मरतलो काय? जायतीं जाणां भाव भयणां चिंततात आमचे खूब दूर परदेसांत आसा. म्हाका कितें वायट बरें जालें जाल्यार तांकां घरा येवन व्हरतले काय? जायत्या जाणांचेर भिरांत आयिल्ली आसा. आमच्या भुरग्यांचो फुडार कसो जातलो? तांचें शिकपाचें कितें जातलें? जायतीं जाणां आयज बेकार घरा आसात. परदेसांत आसात, तीं घरा परत येयल्या. तारवटी भाव भयणी घरा परत पावली. आमच्या गोंयांत पसून जायतीं जाणांची कामां वयतालीं, तांकां काम ना म्हणून काडली, घरा दवरली. असली परिस्थिती मोगाच्या भाव जाणां आयज अशी वर्तमान आमकां धिरान व्हरता म्हणून पोस्ट करतल्यानो भार घेतल्यानो म्हजे सोशिया हांव तुमकां समाधान करता. Matthew 11:28-29. Jesus is ready to patiently listen to you. तो तुका धांवडायता. देखून म्हाकाचे भाव जाणां the church is closed. But Jesus is not volatile. He is ready to patiently listen to you. तो कोणाकूच आपणा सोशिलो पयस धांवडायता. दोन एक वेळा आमी जेजूक आमचे काळीज आनी मन उक्तें करची गरज आसा. तो म्हाकाच्या भावनांत ह्या दोन मुर्जायच्या शुभ वर्तमानाक आमकां मेळटात. त्या दिसा दिसपट्टी जिवितांत दरबारांत घालून आनी एक परिस्थिती अदीक आनी अदीक देवाची खोशी आमकां सोदून आनी ती मानून घेवन आमकां कृपा दिवून ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागुया. दानाथळाला अंकित C14 पेज 34 C14. म्हज्या भाव भयणांनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पितात देवा बापाक मानता तसलें जावं मागत. सर्वेस्वराक बसून जावन आमचे वाखाणेचो योग मानून घे. ह्या योजना वरवीं आमची अंतस्पनां शुद्ध कर आनी अशें तुका मानता तसली जावन आमच्या काळजाची धरतली. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्वर तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां ओबालया. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सुर भुगेदारा आनी सासणाच्या देवा, स्वर्गांत आनी स्वर्गांत जेजू क्रिस्ता आमच्या सगळ्या वरवीं आमी तुका दिनवासून पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण सुगंता. जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परवडटा. धीर बरवाशान ताचें नविवन येण्या मोटयता. देखून आतां देव आनी भक्ता खातीर निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Oh
आपलेच भशेन पोस्मरोन ससून विचारली आनी उंदो घेतलो. तुका दिनवासून तो म्हणलो, तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुजी. तेच परी जेवण जातच ताणें कास धरली, तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसान गेली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आदलें पियात. ही म्हज्या रगताची कास, नव्या आनी सासणी कोरगाचें हें रगत. पातकाचें मोसळें मेळटा, तुमचें पासत आनी समेस तुमच्या पासत तें वागतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो दूत परगतुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोन्याची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिवसता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शोधलेल्या आम्हा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर दिसतालोले तुजे खूब सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या भोवणी बापा आनी सगळ्या गायनाची वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवासो धरून मेळ्यान त्या आमच्या बाबापणाची काकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेळिल्ल्या समेस्तान तुजें परजोडीत तुमकां पळोवंक फावो कर. आमां दया करून आमी मागता. आंकवार मारिया देवाचे माये सांगाती, तिचो पती बाबी तुज्या सांगाती, बाबी वंदन तुका आनी सरकारी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासाच्या सुखान आमकां वाडवली. तांचे सांगातात तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगातात, त्या जेजू काय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर उगडार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सुरंगाच्या आज्ञा मनान धरून ताणें चित्रले प्रातोन ती घेवन आमी बोलया. आमच्या बापा समीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज सरकायो, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपत्र गिरायक जाय सरकारी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातळां बस आनी आमकां जाल्लें म्हणून नाका पूण वायटांतल्यान आमकां काड. सर्वेस्परा सूर वायटांनी आमकां काड. दया करून ह्या जिवितांत समजपाय आमकां सर्गेच्या सुखात आनी आमच्या सुगोंडरा जेजू क्रिस्ताचे येणे आमी बरवाशान वगयता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांनी सकयल आनी सर आकांतांनी वाडवाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन घडये. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भोवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजें तुजें कोन्हे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सर जियेता आनी राजो चलयता सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक माय मोगान शांती दियात. वजन आसा जेजू देवाचो पूत आमचो सुगोंडार. या जेजूच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुवाती. तुमच्या एका स्थानाक आमकां बऱ्याकी मेळटली.
प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदानान आनी जेवणान तुझ्या जिवान तुवें आमकां भरलें. हे परी सदांच तुका मोगान एकवटून सासणान वखदां कसले फळ आमी जोडून पावूं या आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. सत विराट बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून वचूया क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Shoda Amri Deola, T12, page 207, T12.